आज आम्ही असा गुळेली या गावान ज्या गावान विश्वजीत राणे कितलीशी वर्षा राज्य करता तो बापू राज्य करता जे उदकाचे गजाली सांगता सीएम गजाली सांगता उदकाचे 16,000 लिटर हंगा पळय लोकांक कशें उदक हाडचें पडटा तें आजून मेरेन लोकांक बॅरलां दवरचीं पडटा आजून मेरेन टँकर गांवांत पावता म्हणल्यार लोकांक सादे उदकाची सुद्दां जी सोय जावपाक जाय ती सोय आजून हांगा जाल्लेली ना अशें कितलेशेच गांव सत्तरीन आसा कितलेशेच गांव ह्या सत्तरीच्या कितलेशेच वाठारांनी आसा जितून हो उदकाचो लोकांक प्रोब्लम आसा ही समस्या वेरी इम्पॉर्टंट आसा 16,000 लिटर उदक सोडूनच दी लोकांक हांगा रस्त्याचेर बॅरलां दवरचीं पडटा बॅरलांनी उदक भरून कितलेशे पयस तांकां व्हरचें पडटा ही जर परिस्थिती आयज हांगा आसा जाल्यार इतली वर्सां ह्या राजकारण्यांनी ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी आनी ह्या विश्वजीत राणेन केलें तरी कितें विश्वजीत राणेन प्लीज आन्सर करचें फक्त हांगा येवन लोकांक नरकासुराक पयशे टोर्नामेंटाक पयशे आनी लोकांक लाचार आनी गुलाम करचें न्हू ही वॉर्निंग आसा तेका ह्या फावटी रेवोल्युशनरी गोवन सत्तरीन येयल्या वाळपयन येयल्या तुजें सीट तूं वाचोवन दाखय देव बरें करूं.